फिश मार्केट म्हाका दिसता म्हाज्या जल्मापासून पळयता हांव हें फिश मार्केट हें अशेंच आसा. तितूर केन्ना आमकां बदल दिसलो ना. म्हाका दिसता नळे सुद्दां केन्ना हालयल्ले केन्ना दिसले ना. पेडणेकरांचें आमचें दुर्दैव हें, स्पेशली पेडणे टावन म्हणटा हांव, तालुका म्हणून ना. पेडणे आमचे कडेन आतां जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे कडेन हांगासर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येता. हांगासर वयर पळयता जाल्यार मोठ्या प्रमाणान आमच्या थीम पार्काचें काम चालू आहा. तेवटेन सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. जुनो मोठो एंटोबॅटिक गोवा एंटोबॅटिक्स फार्मास्युटिकलचो प्रोजेक्ट आसा. नवीन एक्सपान्शन आयडीसीचें जाल्लें आसा. तेकाच लागून ते सायडीकसून इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा, जेचो हेवटेनसून रस्तो वयचो ना. दुसरे CISF जो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा चालू आसा. पूर्ण कोस्टल बेल्टाची रहदारी हांगासून वयता. आनी ह्याच रोडाचेर हें पेडण्यांतलें आमचें फिश मार्केट आसा. खरें म्हणजे जाल्यार जसो काळ बदलता तशें तेचेंय स्थलांतर जावपाक जाय. आज आमी पळयता म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग एक सज्ज बिल्डींग दिसता, पूण तेच्या सकयल तेच्या नाका सकयल जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही बॉटल नेक आसा. आनी हो मेन रोड आमकां पूर्ण कोस्टल बेल्टाक किंवा एअरपोर्टा वयसून येयल्या नंतर शिवोली, वगातोर, अंजुना वचणार हो मेन रोड आसा तसो. आनी फिश मार्केटाची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हें एक बरें फिश मार्केट हें एक्चुली एका टायमाचें बरें क्लीन आनी नीट फिश मार्केट. पूण आज लोकसंख्या वाडल्या. लोक जर खंय नुस्तें घेतले जाल्यार आज पेडण्यांत येतात. आदीं कशें आसलें दारान नुस्तें येतालें. पूण आज पळोवपाक गेलें जाल्यार ही जी दशा जर पळयली जाल्यार ही अत्यंत वायट आसा. म्हणजे भितरले जर पांय घालतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती बरोबर ना. हो वयरसून जो येणारो जो कलवट आसा, गटार आसा, हो खंय मदीं खंयसून तो खंय वयता गॉड नोज. कारण सकयल ही सगळी बाजारपेठ आसा ती. आनी तेच्या सिवेज जी आसा पळय ती सुद्दां एक बऱ्या वेल प्लॅन ही ताका सिवेज आसपाक जाय. मदींच खंय तरी वयर सरता आनी पाणी भरता. अशा प्रकारान हें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आमचें पेडणे फिश मार्केट जर पळोवपाक गेलें जाल्यार अत्यंत वायट परिस्थिती. हांगासर आमचो विकली जो बाजार आसता, बिरेस्तारचो भरता, तोही ह्याच दिसा भरता. आनी तेका लागून जे ट्राफीक जे डायवर्ट करचें पडटा ते सकयलसून बस स्टँडा कडसून कोर्टा कडसून वयर काडटा. आदीं कशें आसलें, आदीं बाजार हांगा मेरेन सोंपतालो. 12 मेरेन काबार जातालें. 12 ते 1 एकाच्यो बशी मागीर हांगासून वयताल्यो. पूण 8 जाली तरी बाजार भरलेलो आसता. आनी ज्यो ट्राफीक जे तेवटेन डायवर्ट केले कोर्टा कडेन सारकें ते रिस्की आसा. एक तर तो तर रस्तो मातसो फिल करून करपाक जाय. ट्राफीक पूर्ण कंजेशन जाता. त्याच्यामुळे म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हांगासरले म्युनिसिपालिटीन हांगासरल्या स्थानिक आमदारान तेजेर लक्ष घालून एक सिरियसली तात्काळ विशय घेवन हो विशय सुटावो करता.